सर वन नेशन वन इलेक्शनाच्या मिटींग जाल्ली हा गोंयांत तुमकां कितें सांगचें दिसता हाचेर? एक माननीय नरेंद्र मोदीजीचें एक स्वप्न आसा की इलेक्शनाच्या निमतान जो टायम जो आसा तो टायम पिड्यार जावचो न्ही. म्हणजे आमच्या भारतान भितर एक सिस्टम आसा की एक इलेक्शन सोंपलें की दुसरें इलेक्शन येता, दुसरें इलेक्शन सोंपलें की तिसरें इलेक्शन येता आनी ताका लागून कोड ऑफ कंडक्ट चालू आसता. एक कोड ऑफ कंडक्ट लागले बरोबर सगळीं कामां ठप्प जाता. नंबर 2 सगळे प्रशासकीय अधिकारी जे आसा एडमिनिस्ट्रेटिव्ह ऑफिसर्स आसा ते आसता ते ड्युटीर येता आनी एकंदर ते परत एडमिनिस्ट्रेशन कामां आसा ती थंय उरता कारण तेच ऑफिसर आसा ते घालतले. परत मागीर आमकां हातूंतल्यान भितर म्हणजे टिचर्स आसतले बी आनी कोण आसतले तांकां सगळ्यांक तांकां ड्युटीर लावचें पडटा आनी हातूंतल्यान भितरलो मोस्ट ऑफ द टायम जो आसता तो डेवलपमेंट आनी लोकांचें काम करपाचो आसता तो ह्या इलेक्शनाच्या हातूंत भितर उरता. सो इलेक्शन जर एका हातूंत जर सगळीं जाली जाल्यार ताजो हें कमी जातलो, खर्चीय कमी जातलो, सरकारी तिजोरीचेर ताजो ताण पडचो ना आनी वन नेशन वन इलेक्शन जाल्ल्या कारणान प्रगतीक चालना मेळपा खातीर एक बरी वाट मेळटली. सर फिजिबल आनी पॉसिबल आहा हें? आसा हाजे पयलीं तशें जाल्लें आसा न्ही, पण हे ताका इतिहास आसा आनी मागीर कालांतरान जे काही वेगळे हे जाले आयज सॉफिस्टिकेटेड मशिनरी आसा, आमचे कडेन AI आसा, आमचे कडेन टूल आसा जे आसा कॉम्प्युटर संवसार जाल्लो आसा. त्या वेळाचेर जेन्ना पेपर बॅलेट आसतना काही वेळाचेर त्यो गजाली जाल्यो पण ह्या वेळाचेर कित्याक जावं न्ही. आमी गोंयानूय पयर सुद्दां विधानसभेचें आनी लोकसभेचें इलेक्शन एका बरोबर घेतलें. शिरोडा मतदारसंघान आसतलें ते काडून आमी पळयात जेन्ना बाय इलेक्शन जाल्लें तेन्ना मदले विधानसभेत. सो ह्यो सगळ्यो गजाली जर विचार जाले जाल्यार वन नेशन वन इलेक्शन इज नॉट डिफिकल्ट, नॉट इम्पॉसिबल आनी त्याच बरोबर ते आपलो आमचो रेवेन्यू आसा तो बरें तातूंत भितर एकाच खंयच्या तरी पार्टीचेर किंवा एकाच हाचेर विशिश्ट अशें पडना कारण त्या वेळाचेर मतदानांनी कौल दिल्लो आसा लोकसभेच्या हातूंत भितर तर आमकां थंय भरभरून 4,000 मतां लोकसभेक लीड दिल्ली आसा 5,000 मतां आनी विधानसभेचेर आमकां तितलें मार्जीन मेळपाक जाय आशिल्लें तितलें मार्जीन जावना. म्हणजे लोक विचार करून हांगा एक मत आनी थंय एक मत वेवस्थीत मारता कोणा. सो तुमच्या एडिच्यान तुमी वेलकम करता? हय, स्वागत आसा आनी देशाच्या आर्थीक प्रगतीक आनी देशाच्या बरेपणाक जर आमचे टायम जर कंजम्पशन आसा तो कमी जर जावप जाल्यार ह्यो गरजेच्यो गजाली आसा. वन नेशन वन इलेक्शन इज अ मस्ट आनी दॅट वील गीव अ न्यू प्लॅटफॉर्म.